आज की शिकतला आम्ही प्रॉपर्टी नंबर 6 क्वेश्चन्स. प्रॉपर्टी नंबर 6. प्रॉपर्टी नंबर 6 किती आहे? इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 to 2a f of x dx. This can be written as what? Integration from 0 to a f of x dx plus integration from 0 to a f of 2a minus x dx. सो कितें करप? लिमिट हा पळय 0 to 2a वयता न्हू, लिमिटा कितें करप? हाफ करप. म्हणल्यार 2a घेतलो, 2a चो हाफ कितें? a. अशें लिमिटा ब्रेक करप. क्लियर न्हू? ओके. याचा दोन कंडिशन पॉसिबल आहे, खबर आहे न्हू? याची दोन कंडिशन पॉसिबल आहे. दोन कंडिशन पॉसिबल आहे. इफ कितें? f of 2a minus x is equal to f of x. देन म्हाका सांग इंटिग्रेशन कितें जातलो? देन इंटिग्रेशनचो व्हॅल्यू कितें जातलो? 2 times integration of from 0 to a f of x येतलो आन्सर. सपोज हेची व्हॅल्यू सपोज कितें? इक्वल टू f of x. जाल्यार कितें जाता? इंटिग्रेशन वगैरे दोन जाण घेतले ऐड जातल्यार हांगा घेतलो 2 times integration of from 0 to 2a f of x. सपोज हेची व्हॅल्यू सपोज हेची व्हॅल्यू किती जाता? f of 2a minus x ची व्हॅल्यू सपोज किती जाता? मायनस f of x येता. जाल्यार आन्सर किती येतलो? लिमिटाचो आन्सर किती येतलो? 0. सारखे? आता फर्स्ट क्वेश्चन, इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 to 2 pi. इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 to 2 pi 1 upon 1 plus e to the power sin x dx. ओके, हो क्वेश्चन. सो कितें करतलो सांग? एका कसो बरयतलो? 2 pi म्हणल्यार कितें? 2a न्हू. a कितें आसतलो? pi. 2a कितें? 2a is 2 pi. सो pi कितें? a घेतलो pi. सो कशें ब्रेक करप तें कळ्ळें? फर्स्ट कितें बरयतलो सांग? आतां क्वेश्चन पयलीं बरोवन घे. I is equal to integration from 0 to 2 pi 1 upon 1 plus e to the power sin x dx. इतलं क्लियर? तुका नॉर्मली बी सॉल्व करपा मेळटा, किंग्स रुलान बी सॉल्व जाता, किंग्स प्रॉपर्टीनूय सॉल्व जाता. कळ्ळें? आतां ती प्रॉपर्टी म्हाका दाखोवपा जाय न्हू कशें सॉल्व जाता. किंग्सानूय सॉल्व जाता. सो फर्स्ट कितें करतलो? फर्स्ट हेका ब्रेक करप. हो कितें बरयतलो? f of x न्हू. हो म्हाजो कितें? f of x. हेका कितें बरयतलो सांग? फर्स्ट कितें बरयतलो? I is equal to integration from 0 to pi f of x कितें? 1 upon 1 plus e to the power sin x dx as it is बरयतलो. प्लस कितें येतलें सांग? पळयता प्लस इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 to a म्हणल्यार कितें? pi 0 to pi f of 2a minus x 2a minus x म्हणल्यार कितें? आता f of कितें बरयतलो? 1 upon कितें बरयतलो? 1 upon 1 plus e to the power sin 2a minus x. 2a म्हणल्यार कितें जातलो? 2 pi minus x dx. इतलं क्लियर? इतलं क्लियर आहे? ओके. सो फर्स्ट म्हणा एज इट इज दवर, सॉल्व करनाका, तशें दवर एज इट इज. सो इंटिग्रेशन येतलो फ्रॉम 0 to pi 1 upon 1 plus e to the power sin x प्लस हांगा घेतलें सांग? इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 to pi 1 upon कितें केलें तें कळ्ळें न्हू? एक्सा कितें बरयलें? एक्सा कितें बरयलो सांग? 2a minus x. सो एक्सा कितें बरयलो? 2a म्हणल्यार कितें? 2 pi minus x. फर्स्ट को वैसे का वैसा रखना है, वैसे का वैसा रखना है, और सेकंड को क्या करना है? जो लिमिट लिखा है उसका डबल करके x के साथ माइनस करना है. सो मार्क्स सांगितले 1 प्लस. आता 2 पाई का मतलब क्या होगा? e to the power sin x ही रहेगा, sin x. आता साइनाची व्हॅल्यू नेगेटिव्ह या पॉझिटिव्ह कशी कळटले? आता म्हाका 2 पाई म्हणल्यार कितें? 360. 2 पाई मतलब क्या? पाई 2 पाई 2 पाई माइनस x. फोर्थ क्वाड्रंट. इन फोर्थ क्वाड्रंट साइन किती असतं? नेगेटिव्ह. सो ह्या काय आएगा? माइनस. घेतला हांगा माइनस येतलो. ओके. सो माइनस येतलो.
सो आता कसं सॉल्व करतलो फुडें कसं सॉल्व करतले हांव सांग कित्याक बरयतलो क्रॉस मल्टिप्लाय कर 1 अपॉन कर एज इट इज दवरया क्रॉस मल्टिप्लाय केल्यार कितें येतलें पहिले सकयल व्हर तेका 1 अपॉन e टू द पावर sin x dx क्रॉस कर क्रॉस मल्टिप्लाय केल्यार कितें येतलें e टू द पावर sin x अपॉन 1 प्लस e टू द पावर sin x dx आता डिनॉमिनेटर दोगांचो सेम न्हू लिमिटूय सेम आहा सो कितें जातलें दोगांयको ऐड कर इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय कितें जातलें सांग वयर 1 प्लस e टू द पावर sin x अपॉन 1 प्लस e टू द पावर sin x डिनॉमिनेटर सेम न्हू सो dx किंग्सानो सॉल्व जाता कळ्ळें किंग्सान केला हा क्वेश्चन किंग्सानो सॉल्व करून दाखयलें तुमकां सो कितें जातलें हांगा वयलो पार्ट सकयलो पार्ट कॅन्सल जातलो कितें जातलें इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय 1 dx मग 1 इंटिग्रेशन कितें आसता x लिमिट कितें आसतली फ्रॉम 0 टू पाय सो आन्सर कितें येतलो पाय मायनस 0 विच इज पाय आय ची व्हॅल्यू कितें येता पाय 2i येवचो ना हांगा पाय आय ची व्हॅल्यू घेतली पाय इतलो क्लियर बंद आता काय कसं सॉल्व करतलो सेम प्रॉपर्टी यूज करून सॉल्व करतो प्रॉपर्टी किती सांग इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू 2a f of x dx this can be written as what integration from 0 to a f of x plus सांगात बरयता कळ्ळें एकूच वांगडा बरयता अशें बरोवपा मेळटा प्लस कितें येतलो f of 2a minus x close the bracket dx ओके सो हे प्रॉपर्टी यूज करतलो सो हांगा पाय पायाचो हाफ कितें आसतलो 2a सपोज कितें पाय a कितें आसतलो पाय बाय 2 सो आय कितें तें पयलीं बरया आय कितें सांग इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय 1 अपॉन 1 प्लस e टू द पावर cos x dx सो फुडें सॉल्व केल्यार इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू कितें येतलो हांगा पाय बाय 2 एंगल हाफ करप पाय बाय 2 कितें येतलें फर्स्ट कितें f of x म्हळ्यार एज इट इज बरोवप f of x म्हटल्यार कितें एज इट इज बरोवप 1 प्लस e टू द पावर cos x ब्रॅकेटा भितर बरयता सॉल्व करता प्लस कितें येतलो 1 अपॉन आता 2a मायनस x 2a म्हणल्यार कितें जातलो सांग पाय पाय मायनस x सो हांगा बरयत कितें बरयतलो 1 प्लस e टू द पावर cos x च्या जाग्यार कितें बरयतलो x च्या जाग्यार कितें बरयतलो पाय मायनस x पाय कित्याक 2a म्हणल्यार पाय मायनस x सो पाय मायनस x close the bracket dx so integration from 0 to pi by 2 as it is door 1 upon 1 plus e to the power cos x plus 1 upon 1 plus e to the power cos 180 किती असता cos हांगा के साइडीक येता x म्हाका सांग पाय मायनस एक्स म्हणून हांगा आसतलो इन सेकंड क्वाड्रंट कॉस किती असता कॉस नेगेटिव्ह सो मायनस dx आता क्या करप इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 1 अपॉन 1 प्लस e टू द पावर cos x प्लस आता वो सकल इतलो क्रॉस मल्टीप्लाई इतलो सो क्या आएगा बताओ e टू द पावर cos x ऊपर आ जाएगा सो e टू द पावर cos x अपॉन 1 प्लस e टू द पावर cos x एक स्टेप हांवें स्किप केला हांगा तो स्टेप स्किप केला सो dx डिनॉमिनेटर सेम न्हू सो घेतले न्यूमरेटर घेतलो एड सो इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 1 प्लस e टू द पावर cos x अपॉन 1 प्लस e टू द पावर cos x dx ओ पार्ट आणि ओ पार्ट घेतलो कॅन्सल सो घेतला हांगा इंटिग्रेशन ऑफ from 0 to pi by 2 1 dx so answer किती येतले x लिमिट किती आसतली from 0 to pi by 2 upper limit minus lower limit answer किती येतले pi by 2 so I किती येता pi by 2 clear ये डाउट ना नो किंग्सानो सॉल्व करपा मेळटा बंद कर
ती स्पेशल प्रॉपर्टी. हे तुमकां सिलेबस ना, बट हेजेर क्वेश्चन येता. इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू a तुका x f of x दिसलो, कितें x f of x दिसलो म्हळ्यार x टर्म एक्स्ट्रा येता, तो कित्याक करता अडचण हाडटा सर फॉर्म्युला भितर. क्वेश्चना भितर कितें करतलो, x एक्स्ट्रा कितें तरी येतलो, ओर x आसतलो, न्यूमरेटर भितर कितें आसतलो x, आनी x कित्याक इंटिग्रेशनाक सॉल्व करपाक दिवचना. ओके, सो ते एक्साक काडपा लागून आमी हो प्रॉपर्टी यूज करतात. इंटिग्रेशन कितें आसतलें, एफ एक्सा कितें आसतलें, एक्स मल्टिप्लायड आसतलो. ओके, आनी हो एक्स कितें, हो एक्स कितें आमकां इंटिग्रेशन करपाक दिवचना, जाल्यार आमकां कशें प्रॉपर्टी यूज करतली, कसली प्रॉपर्टी यूज करतली सांग. कित्याक करप हेका, a अपॉन 2 जो बी तुका लिमिट दिल्लो आसा तेजो हाफ करप, जो तुका लिमिट दिल्लो आसा तेजो हाफ करप, आनी हांगा कितें बरोवप सांग, इंटिग्रेशन कितें बरयतलें फ्रॉम 0 टू a f of x. कितें जातलें खबर, ऑटोमॅटिकली कितें जातलो, x कितें जातलो रिमूव, ऑटोमॅटिकली कितें जातलें, x कितें जातलें रिमूव. ओके, हेजेर 5 मार्क्सा क्वेश्चन येयला बोर्डाक, दाखयता तुमकां खंयचो क्वेश्चन. सो आतां पळय, आतां हांगा पळय. सो फर्स्ट क्वेश्चन, इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय x अपॉन a स्क्वेअर cos स्क्वेअर x प्लस b स्क्वेअर sin स्क्वेअर x dx. और इन सॉल्व इंपॉर्टंट है, सॉल्व क्वेश्चंस इंपॉर्टंट है. ओके, आम प्रॉपर्टी शिकला खबर आहे न्हू, आमी कितें शिकला एका इनडेफिनेटा भितर अशें कितें शिकला आमी, इंटिग्रेशन 1 अपॉन a cos स्क्वेअर x प्लस b sin स्क्वेअर x. हांगा एक्स्ट्रा कितें येयलो सांग, x. हो कितें करता, x कितें करता, आमकां डिफिकल्टी हाडटलो क्वेश्चन सॉल्व करपाक. सो हेका कशें रिमूव करतले आमी, कशें रिमूव करप, फर्स्ट लावप किंग्स प्रॉपर्टी. किंग्स प्रॉपर्टी खबर आहे न्हू, किंग्स प्रॉपर्टी कितें यूज करता, किंग्स प्रॉपर्टी यूज करूया. हे बरयला बेश्टे, बट किंग्स प्रॉपर्टी यूज करतलो हांगा. किंग्स प्रॉपर्टी यूज कर, किंग्स प्रॉपर्टी कितें सांगता, रिप्लेस फर्स्ट कितें बरप, i बरप पयले. i कितें, इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय x अपॉन घेतलो a स्क्वेअर cos स्क्वेअर x प्लस b स्क्वेअर sin स्क्वेअर x dx इक्वेशन 1. कसं सॉल्व करता सांग, कितें कशें सॉल्व करता हेका, असले फॉर्मा कशें सॉल्व करतात, स्क्वेअर येयल्यार कशें सॉल्व करतात, डिवाइड असो तुमकां विचारलो, डिवाइड न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बाय cos स्क्वेअर x. ओके, सो हां आतां करपा मेळना, कितें x हांगा 1 येवपा जाय वयर. सो फर्स्ट कितें करतलो, हां फर्स्ट कितें करप, रिप्लेस किंग्स प्रॉपर्टी यूज करतलो, म्हणल्यार एक्सा रिप्लेस करतलो कोणा वांगडा, पाय प्लस 0 पाय मायनस एक्सा वांगडा रिप्लेस करतलो. सो आय कितें जातलें, सो आय कितें जातलें सांग, इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय एक्सा जाग्यार कितें बरयतलो, एक्सा जाग्यार कितें बरयतलो, पाय मायनस एक्स अपॉन कितें जातलें, a स्क्वेअर cos पाय मायनस एक्स द होल स्क्वेअर प्लस b स्क्वेअर sin पाय मायनस एक्स द होल स्क्वेअर dx. इतलं क्लियर, इतलं आसतलं क्लियर. कॉस ओके. आता सो आय घेतलं सांग, इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय ओर एस डी उरतलो पाय मायनस एक्स. सकयल कितें जातलें सांग, कॉस स्क्वेअर, म्हाका सांग पाय मायनस एक्स कितें आसता, कॉस पाय मायनस एक्स, कॉस एक्स द होल स्क्वेअर प्लस बी स्क्वेअर साइन पाय मायनस एक्स कितें आसता, स्क्वेअर कितें करता, पॉझिटिव्ह करतले तेका कळ्ळें. सो हांगा कितें जातलें, सेम बरें, स्क्वेअर पॉझिटिव्ह करतलो साइन एक्स डीएक्स, हो इक्वेशन 2. सो आतां कितें करप, फुडें कितें करप, थिंगसा कितें करता आमी, एडिशन करता न्हू.
ऍड करो. सो ऍड केला की जातले खबर आहा तुमका की जातले सांग एक्स रिमूव जातलो प्लस एक्स मायनस एक्स की जातले कॅन्सल आउट जातले. ओके सो आता हांगा केले सांग ऍड इक्वेशन 1 and equation 2. So क्या येतलो हांगा 2y is equal to integration from 0 to pi किती येतले सांग x plus pi minus x अपॉन क्या येतलो डिनोमिनेटर दोगांचो सेम न्हू. सो क्या येतले हांगा a square cos square x plus b square square x dx sin आणि sin क्या येतलो सॉरी x आणि x क्या येतलो कॅन्सल. इतलं क्लियर आहे इतलं प्रॉब्लेम ना न्हू. ओके हा इतलं क्लियर आहे. ओके कितें डाउट आहा हांगा तुमकां ना न्हू. आतां हांगा पळय सो 2y इज इक्वल टू कितें येतले 2y इज इक्वल टू कितें येतले सांग इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय 1 अपॉन a square cos square x plus b square sin square x dx पाय हा भायर बरयता. आता कशें सॉल्व करतलो कसो इनडेफिनेटा कशें सॉल्व करतात सेम स्ट्रॅटेजी यूज करप आता. सांग कितें बरयतलो आता डिवाइड न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बाय cos square x. सो क्या येतले हांगा 2y is equal to integration from 0 to pi 1 upon cos क्या असता sec square x upon cos दोगांयकूय दिला की येतले cos square कॅन्सल जातलो हांगा कितें येतलो ओन्ली a square उरतलो सारखे प्लस हांगा कितें येतले सांग b square sin upon cos कितें 10 सो हांगा येतलो tan square x dx. इज क्लियर आता 10 कितें पुट करतलो पुट tan x इक्वल्स टू t. आता लिमिट चेंज जातली न्हू सो दोन कॉलम्स करा tan x इक्वल टू t. सो आता हांगा कितें बरयतलो tan x इक्वल्स टू t हांगा कितें बरयतलो tan x इक्वल्स टू t. हांगा कितें करतलो लिमिट चेंज करतलो हांगा कितें करतलो डिफरेंशिएशन करतलो साइन टेनाचो डेरिवेटिव कितें sec square x dx इक्वल्स टू dt. क्लियर आहे न्हू सगळें हां. आता लिमिट किती आहा सांग एक्साची लिमिट किती आहा लोअर लिमिट 0 आणि एक्साची अपर लिमिट किती पाय. फर्स्ट कितें करप लोअर लिमिट काडप when x equals to 0. आता ही एक्साची व्हॅल्यू हांगा पुट कर सो कितें येतलो tan 0 इक्वल्स टू t. सो tan 0 कितें आसता 0. मागीर नेक्स्ट कितें when कितें सांग x equals to pi when x equals to pi. So 10 pi किती असता 10 pi खबर 10 pi किती असता खबर 0 10 pi घेतलो 0. अपर आणि लोअर किती येले सेम येले आता म्हाका सांग अपर आणि लोअर सेम येलो फुडें सॉल्व करपाक मेळटले ना. अपर आणि लोअर सेम येला फुडें सॉल्व करपाक मेळटा ना. आता कितें करया तर सबस्टिट्यूट करपाक मेळना तर सबस्टिट्यूट करपाक मेळना क्वेश्चना भितर कित्याक अपर आणि लोअर सेम येवपाक लागना. कळ्ळें कितें म्हणटा तें हांव. सो म्हाका डायरेक्ट सबस्टिट्यूट करपाक मेळना. आतां कितें करया अपर आणि लोअर सेम येला आन्सर डायरेक्ट 0 येता रिजल्ट कितें जाता 0. अपर आणि लोअर सेम येवपाक जायना. tan 0 कितें 0 आणि हांगा कितें येता tan पायाची व्हॅल्यू बी कितें आसता 0. दोन्ही लिमिट सेम येवपाक जायना सो म्हाका डायरेक्ट सबस्टिट्यूशन करपाक मेळना. सो कितें करचें पडटलें आतां सो आनी एक प्रॉपर्टी लावची पडटली. सो हांवें इतलें केलें तें सगळें कितें जालें वेस्ट. अपर आनी लोअर लिमिट सेम येवपाक जायना. सो कितें करया आतां सो आतां ती सिक्स्थ प्रॉपर्टी शिकलेली न्हू हांवें हेका हाफ करो कसो हाफ करतलो हांव प्रॉपर्टी नंबर 6 खबर आहा न्हू. प्रॉपर्टी नंबर 6 कितें सांगता पायाचो हाफ कितें आसता π/2 तें करून पळोवया. कळ्ळें जेन्ना पर्यंत तुगेले लिमिट सारकी जायना तेन्ना मागीर तूं काय करूं शकना. सो इतलें करून काय फायदो जालेना कित्याक अपर आनी लोअर कितें जालो सेम. सो तेन्ना लागून कितें करया आतां
हाँ सो आता कितें करतलो सेकंड फॉर्म्युला यूज करतलो म्हाका प्रॉपर्टी नंबर 6 कितें आसता सो 2i इज इक्वल टू कितें बरयतलो इंटिग्रेशन पाय बरयतलो ब्रॅकेट घालता कळ्ळें कित्याक पाय सगळ्या लागता न्हू सो हांगा घेतलं इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 कळ्ळें न्हू फॉर्म्युला कितें आसता सांग इंटिग्रेशन आसता 0 टू 2a cos x f of x dx इक्वल टू कितें बरोवपाक शकता 0 टू a f of x प्लस f of 2a minus x dx हे यूज करपाक ट्राय करता हे यूज केले काय जातले लिमिट हाफ जातली न्हू लिमिट हाफ जाल्यार मागीर कितें जाता सॉल्व करपाक मेळटा ओ 0 आनी ओ इन्फिनिटी येता न्हू लिमिट सेम येना ओके सो आतां हांव कितें बरयतलो दोन फंक्शन पयलीं बरय f of x बरय f of x म्हळ्यार एज इट इज हांगा कॉपी कर जे दिला पळय एज इट इज हांगा कॉपी कर कित्याक वयर कित्याक एज इट इज फुल f of x न्हू सो एज इट इज कॉपी कर एज इट इज कॉपी करप प्लस हो f of x जालो हो f of x आता हांगा कितें आसा सेकंड फंक्शन कितें आसता 2a minus x म्हणल्यार कितें पाय मायनस x सो x जाग्यार कितें बरयतलो पाय मायनस x सो 1 अपॉन कितें येतलें हांगा a स्क्वेअर cos पाय मायनस x द होल स्क्वेअर प्लस b स्क्वेअर sin पाय मायनस x कळ्ळें न्हू 2a minus x म्हणल्यार कितें 2a खंय तो or 2a minus x close the bracket dx इतलं क्लियर सो आता सो पाय ब्रॅकेट इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 एका एज इट इज बरय 1 अपॉन घेतलो a स्क्वेअर cos स्क्वेअर dx सॉरी cos स्क्वेअर a स्क्वेअर cos स्क्वेअर x b स्क्वेअर sin स्क्वेअर x प्लस 1 अपॉन म्हाका सांग आता स्क्वेअर हा न्हू कित्याक पळय cos कितें आसतलो cos उरतलो कित्याक हांगा पाय हा sin कितें उरतलो sin उरतलो कित्याक हांगा कितें हा पाय ओके नेगेटिव्ह बी येयलो बट स्क्वेअर ताका कितें करतलो पॉझिटिव्ह सो कितें मेळ्ळें सेम मेळचें ना a स्क्वेअर cos स्क्वेअर x प्लस b स्क्वेअर sin स्क्वेअर x क्लोज द ब्रॅकेट dx दोघांकूय ऍड केल्यार कितें जातलें सांग डिनॉमिनेटर दोघांचो सेम न्यूमरेटर घेतलो ऍड सारकें न्हू सो म्हाका सांग 2i इज इक्वल टू कितें येतलें ऍड जाल्यार 1 प्लस 1 ऍड येतलो न्हू 2 येतलो 2 हांव भायर बरयता सो कितें येतलें हांगा 2 पाय येतलो आतां एकूय इंटिग्रेशन उरलो न्हू 0 टू पाय बाय 2 2 कसो येयलो तो कळ्ळो 1 प्लस 1 2 2 भायर बरयलें आनी हांगा ओके येतलो कॅन्सील आता उरलें कितें सगळें कितें जातलें सांग 1 अपॉन a स्क्वेअर cos स्क्वेअर x प्लस b स्क्वेअर sin स्क्वेअर x dx हे कित्याक केलें तें कळ्ळें तुमकां आतां पळय आतां जेन्ना लिमीट पुट करतलो म्हाका 0 0 मेळचो ना दोनी कडेन म्हाका 0 0 मेळचो ना आतां करा सॉल्व आतां तें केलें तें सबस्टिट्यूशन करया आतां सबस्टिट्यूशन केल्यार कितें येतलें सांग आतां सबस्टिट्यूट केल्यार कितें येतलें आतां सबस्टिट्यूशन केल्यार कितें येतलो आतां कितें करप फुडें कितें करप सेम पयलीं केलें तें सेम डिवायड पळय cos स्क्वेअर पळय हांवें कितें सांगलां क्वाड्रेटीक आसा पळय cos स्क्वेअर sin स्क्वेअर कितें तसलें कितें आहा जाल्यार कितें करप आसता डिवायड न्यूमरेटर एंड डिनॉमिनेटर बाय cos स्क्वेअर पावर 4 आसल्यार कितें करता आमी डिवायड न्यूमरेटर एंड डिनॉमिनेटर बाय cos रेज टू द पावर 4x केला इक्वेशन आहे तेजेर सो आतां हांगा सो कितें करतलो आतां हांव डिवायड न्यूमरेटर एंड डिनॉमिनेटर बाय cos स्क्वेअर x सो कितें येतलें हांगा i इज इक्वल टू कितें येतलो पाय इंटिग्रेशन आसतलो फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 sec स्क्वेअर 1 अपॉन cos स्क्वेअर कितें आसता sec स्क्वेअर x अपॉन कितें येतलें a स्क्वेअर प्लस b स्क्वेअर tan स्क्वेअर x dx आतां करया पुट tan x इक्वल्स टू t दोन पोर्शन येतलो सो हांगा कितें बरयता हांगा कितें करतलो डिफरेंशिएशन हांगा कितें करतलो लिमिट चेंज हेजो डिफरेंशिएशन कितें येतलें सांग sec स्क्वेअर x dx इक्वल्स टू dt आनी हांगा कितें येतलो when
x इक्वल्स टू 0 when x इक्वल्स टू 0 आमकां खबर आहा कितें जातलें tan कितें जातलो 0 tan 0 कितें आसता 0 नेक्स्ट कितें सांग when x equals to pi by 2 tan pi by 2 equals to t so t किती आता infinity इतलं क्लियर 1 by 0 not defined no so not defined आम किती बरयतले infinity बरयतले so therefore किती येतले हांगा I is equal to किती येतलो pi integration from 0 to pi by 2 so किती येतले sec square x dx येतलो dt उरले कितें 1 upon a square b square t square sorry b square t square dt इतलं क्लियर आतां म्हाका सांग एका सॉल्व करपा जाय म्हाका सो कितें कॉमन घेवचो पडटलो कितें कॉमन घेतलो आ बी स्क्वेअर कॉमन घेवचें पडटलें पयलीं एका अरेंज करून बरयता बी स्क्वेअर टी स्क्वेअर ए स्क्वेअर डी टी टी आय पळय टी वेरिएबल न्हू म्हाजो आनी ए कितें कॉन्स्टंट आतां तुमकां खबर आहा कितें वेरिएबला फुडें कितें वेरिएबलाचो पावर कितें आहा 2 न्हू जाल्यार कितें फुडें काय आसो जायना कोफिशियंट काय आसपा जायना सो कितें करतलो बी स्क्वेअर कॉमन घेतलो जो जेन्ना बी स्क्वेअर कॉमन घेतलो कितें जातलें सांग पाय अपॉन b square इंटिग्रेशन घेतले फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 1 अपॉन घेतलं सांग t स्क्वेअर प्लस a अपॉन b द होल स्क्वेअर कळ्ळें हां लिमिट चेंज केला ना ओके सो 0 टू घेतला हांगा इन्फिनिटी हांगा 0 टू घेतलो इन्फिनिटी 0 टू घेतले इन्फिनिटी d t एक फुडें सॉल्व केल्यार खंयचो फॉर्म्युला लागता हांगा a square plus x square so किती जातले हांगा pi upon b square पोल्युशन आसा 1 upon a कितें b upon a tan inverse x upon a x t upon a by b so b by a लिमिट हांगाच पुट करता कित्याक कॉन्स्टंट न्हू कॉन्स्टंट भायर भरपाक मेळटा लिमिट कितें आसतली सांग फ्रॉम 0 टू इन्फिनिटी b आणि b स्क्वेअर घेतलो कॅन्सल सो काय येता हांगा पाय अपॉन ए बी अपर लिमिट मायनस लोअर लिमिट अपर लिमिट कितें tan इनवर्स इन्फिनिटी मायनस tan इनवर्स 0 डिग्री इन्फिनिटी साइडी किती असतो इन्फिनिटी अपॉन घाल सकयल इन्फिनिटी सकयल येयला कितें येतलो 0 येतलो ओवर उरल्यार इन्फिनिटी त्याची वेळी इन्फिनिटी आल्यार ओवरऑल टर्म घेतला इन्फिनिटी tan इन्फिनिटी खंयच्या डिग्रीचेर येता पाय बाय 2 पळय न्हू लिमिट चेंज करतना ते कळपा जाता पाय बाय 2 चेर येता सो हांगा कितें बरयतलो पाय अपॉन ए बी हांगा कितें बरयतलो पाय बाय 2 मायनस tan इनवर्स 0 कितें आसता 0 सो आन्सर कितें येतले पाय इंटू पाय स्क्वेअर अपॉन 2ab इज माय आय सबंध आता सपोज हांगा x नसलेलो सपोज x ना साइन साइड कितें लागला dx लागला न्हू कॉसा t पुट करतशिल्लो कॉसा t पुट केल्या काय येतले हांगा sin dx इक्वल्स टू dt हांगा कितें आहा x सारखे x असल्यार कशें सॉल्व जातलो सो फर्स्ट काय करप किंग्स प्रॉपर्टी ला पहिले क्वेश्चन बरोवप i इज इक्वल टू कितें इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय x sin x upon 1 plus cos square x dx इक्वेशन 1 किती करप x कोणाला रिप्लेस करतलो रिप्लेस x आता पाय प्लस 0 पाय मायनस x सो i किती येतले इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय आता किती येतलो हांगा x काय बरयतलो पाय मायनस x ब्रॅकेट साइड किती लागला sin x कनेक्टेड आहे ना त्याच्या वांगडा मल्टिप्लाइड असो पाय मायनस एक्स साइन एक्स अपॉन घेतले 1 प्लस कॉस पाय मायनस एक्स द होल स्क्वेअर dx
आता काय करता सांग, आता साइन जो दोगांय वांगडा मल्टिप्लाय करता, दोगांय वांगडा मल्टिप्लाय केल्या काय येतले, I इज इक्वल टू इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय हा एका हो चेंज जातला न्हू, ओके येतलो हांगा पाय मायनस एक्स, हय हो चेंज जातलो. सो बघ सांग साइन, ओके पाय मायनस एक्स इन सेकंड क्वाड्रंट साइन पॉझिटिव्ह असता, इन सेकंड क्वाड्रंट साइन किती असता, पॉझिटिव्ह. सो हांगा घेतलो पाय मायनस एक्स साइन एक्स अपॉन घेतले 1 प्लस पॉझिटिव्ह असो नेगेटिव्ह असो काय फरक पडना, कित्याक हांगा कित्याक स्क्वेअर. सो हांगा घेतलो कॉस स्क्वेअर एक्स dx. इतलं क्लियर हा. इक्वेशन 2. ओके साइन 90 मायनस किती पाय 180 म्हणल्यार किती इन सेकंड क्वाड्रंट, 180 मायनस एक्स म्हणल्यार सेकंड क्वाड्रंट, इन सेकंड क्वाड्रंट साइन किती असता, पॉझिटिव्ह. 180 म्हणल्यार नो चेंज फंक्शन, साइन विल रिमेन साइन, साइड गेला लागला एक्स. आता चेक करपा जाय साइन नेगेटिव्ह येता की पॉझिटिव्ह, इन सेकंड क्वाड्रंट साइन किती असता, पॉझिटिव्ह. सो आता काय करप, दोगांयको ऐड करप, ऐड इक्वेशन 1 and equation 2. So दोगांयको ऐड केले काय येतले, 2i is equal to integration from 0 to pi. तुमकां खबर आहा कितें जातलें सांग आता, म्हाका तर खबर आहा कितें जातलें हांगा. आतां पळय एका ओपन केल्या कितें येतलें म्हाका सांग, ओपन केल्या कितें येतलें, हांव डायरेक्ट करपाक ट्राय करता कळ्ळें. सो x sin x ऊपर का, या क्या आएगा, ऐसे आएगा, सांगता कशें येतलें, पाई sin x मायनस x sin x. चला इतलं कळ्ळें, हा इतलं तर सगळ्याक क्लियर आसतलो. सो आता म्हाका सांग वयर कितें आहा, प्लस x sin x, अरे ह्या क्या है, मायनस x sin x, कितले कॅन्सिल, उरलो कोण पाय sin x, आणि सकयल काय येतलो, दोगांचो डिनॉमिनेटर सेम न्हू. सो 1 प्लस cos स्क्वेअर x dx. आता म्हाका सांग पाय कितें कॉन्स्टंट न्हू, भायर बरोवपा मेळटा. सो काय येतलें हांगा 2i इज इक्वल टू पाय इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय sin x अपॉन 1 प्लस cos स्क्वेअर x dx. आता मग चेक करून पळोवया कळ्ळें. आता कॉसाक टी पुट करतलो हांव, तो ऑब्वियसली करपाक जाता. आता लिमिट 0 जावपा जायना, तुमकां खबर आहा. आता सपोज कॉसाची व्हॅल्यू हांवें 0 घातली, कॉसाची व्हॅल्यू सपोज हांवें कितें घातली, सपोज लिमिट सेम येवपा जायना कळ्ळें. कॉसाची व्हॅल्यू सपोज हांव 0 घालता, तर 10 घेतलो, कॉस घेतलो 0, सॉरी 1 येतलो 1. कॉसाची व्हॅल्यू पाय घालता हांव, जाल्यार बी आन्सर कितें येतलो 0, सॉरी 1. अपर लिमिट आनी लोअर लिमिट कितें जाता, सेम. सो कितें करचें पडटलें म्हाका, लिमिटाक काय करचो पडटलो, हाफ करचो पडटलो. कसो हाफ करतलो हांव, बाय युजिंग प्रॉपर्टी. कळ्ळें तुमकां कळपा जाय, लिमिट सेम येयलो जाल्यार म्हाका कितें यूज करपा जाय, प्रॉपर्टी यूज करून लिमिटाचो व्हॅल्यू हाफ कितें करपा जाय, हाफ करपा जाय. सो हाफ केल्यार कितें जातलें, एक कडेन 1 येतलो, एक कडेन कितें येतलो, 0 येतलो. पाई बाय 2 क्या आता है, 0 आता है ना कॉस में, और नीचे का क्या आएगा, 1 आ जाएगा. सो क्या करते सांगता, कितें बरयतलें सांगता, 2i इज इक्वल टू इंटिग्रेशन घेतलें, पयलीं पाय बरया, ब्रॅकेट इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू, एजो हाफ कितें, 2a कितना है, पाय, a कितें आसतलो, पाय बाय 2. कितें बरयतलो, ब्रॅकेट. सो ब्रॅकेट 1 अपॉन, सो 1 अपॉन न्हू, साइन अपॉन sin x अपॉन घेतलें, पता है ना कौन सा प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी खबर आहे न्हू. पहिले एफ ऑफ एक्स बरयतलें, एफ ऑफ एक्स म्हणजे सेम एज इट इज बरोवप, प्लस कितें एफ ऑफ 2a मायनस एक्स. 2a मायनस एक्स म्हणल्यार पाय ओरिजिनल पाय मायनस एक्स. सो एक्स काय बरयतलो, पाय मायनस एक्स बरयतलो, साइन पाय मायनस एक्स अपॉन घेतले 1 प्लस कॉस पाय मायनस एक्स द होल स्क्वेअर dx. काय जावचें ना, सेम येतलो काय. म्हाका सांग आता म्हाका सांग, इन सेकंड क्वाड्रंट साइन कितें आसता, पॉझिटिव्ह. साइन आनी साइन घेतले, 2 साइन डायरेक्ट करता हांव. हांगा घेतले 2 साइन एक्स अपॉन डिनॉमिनेटर सेम येतलो, कित्याक स्क्वेअर नेगेटिव्हाचो बी स्क्वेअर पॉझिटिव्ह येतलो, 1 प्लस कॉस स्क्वेअर एक्स dx. और 2 भायर गेल्यार
हांगा और 2 आनी कितें येतलो कॅन्सल कळ्ळें इतलें क्लियर आहा न्हू हां आतां कितें करप आतां करपाक मेळटलें सबस्टिट्यूशन हय सो आतां कितें बरयतलो हां ओके आतां सबस्टिट्यूशन करया आतां कोणा सबस्टिट्यूट करतले सांग आतां ऑब्वियसली आतां हांगा कितें आहा कॉस स्क्वेअर आहा सो ऑब्वियसली हांव कितें करतलो पळय आतां हांगा 1 मायनस कॉस स्क्वेअर असल्यार हांव खुशी खुशी कितें बरयतलो हाका सायन स्क्वेअर एक्स बरयत आशिल्लो आनी कितें डिनॉमिनेटर हांगा सायन आनी सायन कॅन्सल जाता आशिल्ले 1 अपॉन सायन कितें कॉसेक आनी कॉसेकाची मागीर लॉग कॉसेक एक्स मायनस बरोवन सॉल्व करता आशिल्लो हांगा प्लस येता न्हू सो म्हाका ऑब्वियसली म्हाका कितें करपाक जाय हांगा सबस्टिट्यूशन सो काय जाल्यार काय वे ना ताका सॉल्व करपाक ओके सो हाका कितें बरयतलो हांव कॉस एक्सा कितें बरयतलो हांव टी सो तेजो डेरिवेटिव कितें सायन एक्स डीएक्स इक्वल्स टू dt सो कितें करतलो आतां पुट cos x equals to t सो म्हाका सांग हेजो कितें करप दोन पार्ट करप हांगा कितें करता तेजो डेरिवेटिव काडटलो आनी हांगा कितें करता तेजी लिमिट पुट करतलो लिमिट चेंज करतलो हांगा सो हेजो कॉसाचो डेरिवेटिव कितें सांग मायनस सायन एक्स डीएक्स इक्वल्स टू dt वयर पार्ट कितें आहा सायन एक्स डीएक्स सो मायनस खंय वयतलो ह्या सायडीक हांगा कितें करप वेन x इक्वल्स टू 0 वेन x इक्वल्स टू 0 कॉसाची व्हॅल्यू कितें येतली आतां टीची व्हॅल्यू कितें येतली 1 डायरेक्ट करता कळ्ळें तुमी पळया नाल्यार 0 घाल cos 0 कितें आसता 1 इज इक्वल्स टू t मागीर कितें करप वेन x इक्वल्स टू पाय बाय 2 cos पाय बाय 2 कितें आसता cos पाय बाय 2 कितें 0 न्हू सो t घेतलो 0 हांगा लिमिट सेम जायना तेका लागून हांवें हें घेतलें सो आतां कितें करप सो I इक्वल्स टू इंटिग्रेशन घेतलं पळय ओके पयली भायर पाय आहा इंटिग्रेशन आसता सांग लिमिट कितें लोअर लिमिट कितें 1 अपर लिमिट कितें 0 लोअर लिमिट 1 अपर लिमिट कितें 0 सो आतां हांगा कितें येतलें सांग 1 हां मायनस येतलो न्हू मायनस कितें सांग साइन एक्स डीएक्स कितें मायनस dt सो मायनस पाय ते बरयलें 1 प्लस कितें येतलो कोसाला कितें बरयतलो t स्क्वेअर dt तुमकां खबर आहा कोणाचो प्रॉपर्टी हो tan इनवर्स न्हू ओके हांगा 1 येता याची व्हॅल्यू 1 येता सो कितें येतलें सांग हांगा मायनस पाय 1 अपॉन a बरयची गरज बी ना हांगा कितें येतलें tan इनवर्स t लिमिट कितें आसतलो फ्रॉम 1 टू 0 इतलो कळटा कळपाक जाय हां इतलें असो शेकात I इज इक्वल टू कितें येतलें मायनस पाय अपर लिमिट कितें tan इनवर्स 0 मायनस tan इनवर्स 1 सो I इज इक्वल टू कितें येतलें मायनस पाय tan 0 कितें आसता 0 मायनस tan इनवर्स 1 केन्ना येता 4 पाय बाय 4 सो कितें येतलो 0 मायनस पाय बाय 4 कितें पाय बाय 4 मायनस पाय बाय 4 मायनस आनी मायनस कितें येतलो प्लस सो पाय इंटू पाय कितें पाय स्क्वेअर अपॉन 4 सो I ची व्हॅल्यू कितें येता पाय स्क्वेअर अपॉन 4 सो बंद सो एका सॉल्व करतले एका कशें सॉल्व करतले सांगा आमी हे पळय कशें सॉल्व करतले फर्स्ट कितें करप I इज इक्वल टू इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय x अपॉन 1 प्लस साइन x dx हो इक्वेशन 1 जालो सो कितें करतलो फर्स्ट कितें करतलो किंग्स प्रॉपर्टी लायतलो किंग्स प्रॉपर्टी कितें सांगता दोन्ही लिमिटा ऍड करप एक्सा कितें बरयतलो दोगांयकय पयलीं ऍड करतलो कितें येतलें पाय मायनस एक्सा वांगडा मायनस करप सो कितें येतलें हांगा I इज इक्वल टू इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय एक्सा जाग्यार कितें बरयतलो पाय मायनस एक्स अपॉन कितें येतलें हांगा 1 प्लस साइन पाय मायनस एक्स dx फुडें सॉल्व केल्यार I इज इक्वल टू इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय मायनस एक्स अपॉन 1 प्लस इन सेकंड क्वाड्रंट साइन इज पॉझिटिव्ह सो साइन एक्स dx हो इक्वेशन 2 इतलं क्लियर आहा आतां कितें करप एड इक्वेशन 1 एंड इक्वेशन 2 इक्वेशन 1 एंड 2 एड केल्यार कितें येतलो 2i इंटिग्रेशन कितें आसतलें फ्रॉम 0 टू पाय सो दोगांयकय एड केल्यार कितें येतलें x प्लस पाय मायनस एक्स अपॉन डिनोमिनेटर कितें 1 दोगांचो डिनोमिनेटर सेम न्हू सो 1 प्लस साइन एक्स dx सो कितें येतलें x आनी मायनस एक्स कितें येतलो कॅन्सल पाय कितें कॉन्स्टंट सो भायर बरयतलें हांव सो कितें येतलें हांगा 2i इक्वल्स टू कितें येतलो
2y इक्वल्स टू कितें जातलें पाय इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय 1 अपॉन कितें जातलो 1 प्लस साइन x dx. ओके इतलं क्लियर हा एका कशें सॉल्व करता आमी सांग कॉन्जुगेट करून मल्टिप्लाय करता याद आहा न्हू 1 प्लस साइन x येयलो कितें करता आमी हेचे कॉन्जुगेटा वांगडा वयर मल्टिप्लाय करता कॉन्जुगेटा वांगडा सो हांगा येतलो 1 मायनस साइन स्क्वेअर x विच इज कॉस स्क्वेअर x मागीर कितें डिनोमिनेटर कितें जाता एकूच जाता डिनोमिनेटर कितें जाता डिनोमिनेटरचो पार्ट कितें जाता एकू पार्ट येता मागीर ताका दोगांय कितें करप स्प्लिट करता आमी ओके आतां हांगाय कितें जाता लिमिट कितें जाता फ्रॉम 0 टू पाय येता आनी 0 टू पाया मध्ये आन्सर कितें येतलो दोगांयचो आन्सर कितें येतलो सेम येतलो साइन व्हॅल्यू सपोज सबस्टिट्यूट केल्यार सो कितें करप सो कितें करया हाफ करतले जो कितें करतलो हाफ सो कशें हाफ करप आसता 2y इज इक्वल टू कितें बरोबर आसता पाय इंटिग्रेशन कितें आसतलें केन्ना बी एक्साचो क्वेश्चन येयलो एक्स येयलो वयर जाल्यार कितें करप दोन प्रॉपर्टी लागता फर्स्ट किंग्स सेकंड सिक्स प्रॉपर्टी सो आतां कितें करतलो लिमिटा कितें करतलो हाफ सो हांगा 2 पाय बरयल्यार पाय बरोवपाचो पाय बरयल्यार पाय बाय 2 बरोवपाचो पाय बाय 2 दिल्यार पाय बाय 4 बरोवपाचे सो हांगा घेतलो 0 टू पाय बाय 2 x f of x कितें सेम सो 1 प्लस साइन x प्लस आज सेकंड कितें आसता सांग f of 2a minus x म्हणल्यार 1 प्लस साइन पाय मायनस x क्लोज द ब्रॅकेट dx कितें जालें आता तुमकां खबर आहा न्हू की आतां सांग साइन 90 पाय बाय पाय मायनस थिटा कितें आसता पाय मायनस x कितें आसता साइन x सो कितें जातलें आन्सर सॉल्व केल्यार कितें जातलें सांग 2y इक्वल्स टू कितें जातलें इंटिग्रेशन 2y इक्वल्स टू 2 पाय कसो येयलो कळ्ळो न्हू तुमकां 1 प्लस 1 सो 2 भायर बरयलो हांवें सो हांगा घेतलें इंटिग्रेशन कितें उरतलो फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 1 अपॉन कितें जातलें 1 प्लस साइन x dx 2 आणि 2 कितें जातलें कॅन्सिल सो i इज इक्वल टू कितें जाता पाय आतां कळ्ळें कितें करपाचें खबर आहा न्हू कितें करता सांग आतां कॉन्जुगेटा वांगडा ओवर मल्टिप्लाय आनी डिवाइड हेचो कॉन्जुगेट कितें 1 प्लस साइन एक्सचो कॉन्जुगेट कितें आसता 1 मायनस साइन x आनी सगळें कितें येतलो 1 प्लस साइन x इंटू 1 मायनस साइन x a स्क्वेअर मायनस b स्क्वेअर सो 1 स्क्वेअर कितें 1 मायनस साइन स्क्वेअर x dx सो i इज इक्वल टू कितें येतलें पाय इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 आता 1 मायनस साइन x अपॉन कितें येतलो 1 मायनस साइन स्क्वेअर x कितें आसता कॉस स्क्वेअर x dx इतलें क्लियर आहा आतां कितें करप डिनोमिनेटर दोगांयकूय दिवप सो दोगांयकूय दिल्यार कितें जातलें पाय इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 सो म्हाका सांग 1 अपॉन कॉस स्क्वेअर x कितें आसता sec स्क्वेअर x मायनस 10x खबर आहा न्हू साइन अपॉन कॉस घेतलो 10 आणि एक कॉस उरतलो न्हू सो 1 अपॉन कॉस वयर गेल्यार sec dx आता म्हाका सांग सेकाचो इंटिग्रेशन कितें आसता sec स्क्वेअरचो इंटिग्रेशन कितें आसता sec स्क्वेअर एक्साचो इंटिग्रेशन कितें आसता 10x आसता न्हू 10x मायनस इंटिग्रेशन ऑफ 10x sec x कितें आसता sec x हय न्हू इंटिग्रेशन ऑफ 10x sec x कितें आसता sec x 10x कितें आसता sec x आनी लिमिट कितें फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 इतलें क्लियर sec स्क्वेअरचो इंटिग्रेशन कितें आसता 10 आनी sec x 10x इंटिग्रेशन कितें आसता sec x सो दोगांयकूय सॉल्व केल्यार कितें जातलें सॉल्व केल्यार आतां लिमिट घालया न्हू अप्पर कितें डायरेक्ट काडटा थंय 10 पाय बाय 2 अरे इन्फिनिटी येता इन्फिनिटी येवपा जायना अप्पर लेवल करताना पळोवया कितें जाता तें पळोवया
पहिले लिमिट पुट करून पळयता कित्याक तो इन्फिनिटी 10 पाय बाय 2 कितें इन्फिनिटी म्हळ्यार नॉट डिफायन्ड म्हळ्यार इन्फिनिटी मायनस ओके 10 सेक पाय बाय 2 कितें आसता सेक पाय बाय 2 सेक कॉसाचो उलटा कॉस पाय बाय 2 0 येता हांव बी हां इन्फिनिटी येता हय कितें येता इन्फिनिटी सेक पाय बाय 2 बी येता इन्फिनिटी कितें जालें अनपड गवारलो मायनस अपर लिमिट जालो लोअर लिमिट कितें 10 0 कितें आसतलो 0 आणि सेक 0 कितें आसता 1 हां ओके ओके हां म्हणटा इन्फिनिटी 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 कितें जातलें कॅन्सील मायनस आणि मायनस प्लस सो काय येतलो माय येतलो आन्सर माय ना पाय सॉरी पाय क्लियर सो बंद हो क्वेश्चन मातसो इम्पॉर्टंट हा कित्याक केन्ना बी 10 सेक केलो न्हू जाल्यार कॉस तेका कितें करप साइन आनी कॉसान कन्वर्ट करप मागीर सॉल्व करपा जाय 10 सेक बी येयल्यार सो म्हाका सांग सो डायरेक्ट हांव एका I1 म्हणचो ना पयलीं क्वेश्चन खाली कॉपी करतलो कित्याक येतलें हांगा इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय एक्स तेन्ना कितें बरयतलो पयल्या साइन एक्स अपॉन कॉस एक्स आणि सेका कितें बरयतलो 1 अपॉन कॉस एक्स आणि तेन्ना कितें बरयतलो साइन अपॉन कॉस एक्स डी एक्स म्हाका सांग दोगांयचो डिनोमिनेटर कितें सेम न्हू विच इज कॉस सो ओवरऑल आय कितें येतलें सांग इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय हांगा कितें येता कॉस येता सकयल कितें येता कॉस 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 येतलो कॅन्सील उरलें कितें एक्स साइन एक्स अपॉन 1 प्लस साइन एक्स तू म्हणटा सर हे केलां हें क्वेश्चन ना सिमिलर हा क्वेश्चन फर्स्ट क्वेश्चन भशेन येता सो आतां सॉल्व करया आतां काय ना आतां काय बरयतलो आतां रिप्लेस आतां एक इक्वेशन हो इक्वेशन म्हाजो 1 फर्स्ट काय करतलो सांग एक्साक म्हाका एक्स ना काय म्हाका एक्स काडपा जाय सो कितें करतलो पयलीं किंग्स प्रॉपर्टी यूज करतलो फर्स्ट काय करतलो रिप्लेस एक्स बाय वॉट पाय मायनस एक्स पाय प्लस 0 इज पाय मायनस एक्स सो काय मेळटलें I इज इक्वल टू इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय एक्सा जाग्यार बरयतलो एक्सा जाग्यार कितें बरयतलो पाय मायनस एक्स ब्रॅकेट साइन एक्सा जाग्यार बरयतलो पाय मायनस एक्स खंय एक्स दिसता थंय कितें बरयतलो पाय मायनस एक्स सो आतां कितें जातलें सांग सो I इज इक्वल टू कितें येता इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय मायनस एक्स sign in second quadrant is always positive sign in second quadrant is always positive dx or equation 2 झाले आता काय करप दोघांचो डिनोमिनेटर सेम न्हू ओके दोघांचो ऍड केला की येतले ऍड इक्वेशन 1 and equation 2 इक्वेशन 1 and equation 2 ऍड केला की येतलो I की येतले 2i I plus I 2i इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय आता एक ओपन केलं की येतले सांग पाय साइन एक्स मायनस एक्स साइन एक्स मायनस एक्स साइन एक्स प्लस एक्स साइन एक्स येतलो कॅन्सील उरलो कितें पाय साइन एक्स अपॉन 1 प्लस दोघांचो डिनोमिनेटर सेम न्हू सो कॉमन डिनोमिनेटर विच इज 1 प्लस साइन एक्स डीएक्स पाय भायर बरय आता काय करतलो इंटिग्रेशन काय करतलो हाफ लिमिट काय करतलो हाफ सो लिमिट हाफ कशें करता सांग कशें करप आसता हाफ हांगा बरयतलो पाय जाय काय बरयतलो पाय बाय 2 सो फंक्शन काय येतलो दोन पार्टान काय येतलो डिवाइड स्प्लिट सो फर्स्ट काय बरयतलो 1 अपॉन म्हणल्यार कितें सॉरी ये पाय बाहर है ठीक है ऐसे समझो फंक्शन कोण आता साइन एक्स 1 प्लस साइन एक्स एफ ऑफ एक्स बरयता पयल्या प्लस कितें चेंजिंग द लिमिट चेंज केलं लिमिट बरयता कितें हांगा घेतलो साइन 2a मायनस एक्स 2 इंटू पाय बाय 2 सो पाय मायनस एक्स अपॉन घेतले 1 प्लस साइन पाय मायनस एक्स क्लोज द ब्रॅकेट dx ना अशें क्लोज द ब्रॅकेट dx सो काय येतलें हांगा 2i इज इक्वल टू काय येतलो पाय आता साइन इन सेकंड क्वाड्रंट पॉझिटिव्ह साइन इन सेकंड क्वाड्रंट पॉझिटिव्ह
साइन एक्स प्लस साइन एक्स 2 साइन एक्स. सो 2 भायर गेलो. सो हांगा घेतले इंटिग्रेशन घेतलो फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2. और किती उरता साइन एक्स 2 भायर लिखा मैंने अपॉन घेतलो 1 प्लस साइन एक्स डी एक्स. इतलं क्लियर हे सगळं क्लियर असतले. 2 आणि 2 घेतले कॅन्सल आउट. सो किती येता आय इज इक्वल टू घेतलो पाय इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2. आता हांगा बी सेम सगळं किती येता पळय 1 प्लस साइन एक्स. सो कॉन्जुगेट परतल्यान कॉन्जुगेट सेम कॉन्जुगेट काम करूया. मग कितें मागेल काम कितें हांगा डिनॉमिनेटर कितें करपा जाय सिंगल. एक फावटी डिनॉमिनेटर सिंगल जालो म्हळ्यार 2 टर्मान न्हू सिंगल टर्मान कन्वर्ट केलो मागीर हांव कितें करपाक शकता न्युमरेटर वांगडा स्प्लिट करपाक शकता न्हू. ओके तशें कित्याक करता सांग आमी यू अपॉन बी रूल आसा ना इंटिग्रेशना भितर सारकें. सो कॉन्जुगेट वांगडा मल्टिप्लाय केल्यार कितें येतलें साइन एक्स हेजो कॉन्जुगेट कितें सांग साइन प्लस घेतलो मायनस. सो 1 मायनस साइन एक्स सगळं कितें येतलो 1 प्लस साइन एक्स इंटू 1 मायनस साइन एक्स 1 स्क्वेअर मायनस साइन स्क्वेअर 1 स्क्वेअर म्हळ्यार 1 dx. सो 1 मायनस साइन स्क्वेअर एक्स कितें ओपन करो ओपन केल्यार कितें येतलो साइन एक्स मायनस साइन स्क्वेअर एक्स अपॉन घेतले हांगा कॉस स्क्वेअर एक्स डी एक्स. आता नेक्स्ट काम कितें करतलो दोनों को देने का इसको भी देने का इसको भी देने का. सो घेतले हांगा पाय इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2. आता साइन अपॉन कॉस दोन कॉस आसा न्हू एक साइन कॉसा वांगडा मल्टिप्लाय जावन घेतले अपॉन जावन घेतलो 10 और एक कॉस बचा है तो 1 अपॉन कॉस ऊपर जाएगा तो क्या आएगा सेक. हेजे जाल्या हे कंप्लीट जालो. आता हांगा मायनस साइन स्क्वेअर एक्स अपॉन कॉस स्क्वेअर एक्स असता 10 स्क्वेअर एक्स. क्लियर होल ब्रॅकेट dx. ओके क्लियर. ओके हेजो इंटिग्रेशन जाल्यार हा 10 स्क्वेअरचो इंटिग्रेशन ना. सो कितें करया कितें बरयतले का 1 प्लस कितें आहा रे हांगा सेक्स स्क्वेअर एक्स मायनस 1. पयले सॉल्व कर पयले एका वेळेर डायरेक्ट इंटिग्रेट करी नाका. आता फुडें मायनस हा कळ्ळें याद दवर मायनस हा रिमेंबर कर. हांगा घेतलो सेक्स स्क्वेअर एक्स मायनस 1. सो ओपन केल्यार घेतलो हो मायनस जातलो आनी हो प्लस जातलो. इतलो क्लियर आहा तुमकां सगळ्यांक इतलें आसपाक dx. मागीर व्हॅल्यू पुट केल्यार इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2. आता इंटिग्रेशन सॉल्व करया आता इजी आहा. मग हेजो इंटिग्रेशन कितें सेक एक्स हेजो इंटिग्रेशन कितें मायनस 10x प्लस 1चो इंटिग्रेशन कितें आसता विथ रिस्पेक्ट टू एक्स एक्स लिमिट किती असतली फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2. सो पुट कर अपर लोअर करया अपर लोअर शिकित आपण. ओके हांगा घेतलो इन्फिनिटी मायनस इन्फिनिटी केलें ना आमी प्रिवियस हितून बी केला प्लस पाय बाय 2. ओके आता 0 पुट केल्यार आता ओके अपर लिमिट सॉल्व जालो. आता लोअर लिमिट सॉल्व करया. आता सेक 0 किती असता 0 सेक 0 किती असतलो 0 हय 0 ना 0 न्हू 1 सेक 0 असतलो 1 साइन कसो 1 आणि 10 0 केन्ना असता पाय बाय 4. कळलं न्हू कितें करते हांव 10 ना सॉरी 0 सॉरी 0 हो बी 0 सो बरोवन फायदो ना सगळे 1 येतला लास्ट माय बाय 2 जालें न्हू रे पाय बाय 2 क्रम केलें. ओके एपिसोड जालो कंप्लीट. कळ्ळें हो 1 जाता हो 0 आनी हो कितें 0. ओके कितें डम्पलिंग्स कॅन्सल कितें बोलले ओके कितें येता पाय ब्रॅकेट कितें येता पाय ब्रॅकेट पाय बाय 2 पाय ब्रॅकेट पाय बाय 2 मायनस 1 सारकें पाय बाय 2 मायनस 1 हे पयलें लगे. आता क्रॉस मल्टिप्लाय केल्यार कितें येतलो
पाय -2 अपॉन 2. सो इतल्या दवरो या इतल्या सोडल्यार बरें आमी चड कितें सॉल्व करपाक गेला. ओके ओपन कर देता ओपन केल्यार कितें येतलें पाय स्क्वेअर अपॉन 2 मायनस पाय इतल्या दवर देखो ते वन सेम. आता सपोज एक्स नासलेलो सपोज कितें एक्स नासलेलो जाल्यार कसो सॉल्व करता का एक्स नासलेलो कसो सॉल्व करतलो एका याद करा कालू तापेल तुमकां एका साइन एक्स काय बरयतलो 10 कॉसाक काय करतलो 10 कन्वर्ट करतलो सॉल्व. आता हांगा लिमिट पळयलो कितें लिमिट. सो ओनली किंग्स प्रॉपर्टी हे यूज करचे ना आमी प्रॉपर्टी नंबर 6 यूज करचो ना. तुम्ही टिचरी विचारा कळ्ळें म्हाका इतली हे खबर ना तुम्ही विचारा प्रॉपर्टी नंबर बरयचे पडटा प्रॉपर्टी सायडी प्रॉपर्टी बरयचो पडटा यूज केला म्हण युजिंग प्रॉपर्टी बरयचे पडटा जाल्यार विचारा टिचरी. ओके म्हाका खबर ना तुमच्या स्कॉलार तुमी शिकयला बी आसतलें म्हाका दिसना. हा हे तुम्ही सॉल्व करता न्हू सॉल्व करा तुम्ही जाऊन सॉल्व करा चला बस हे पॉज कर. हांगा कोणा डिवायड करता खबर आहा तुमकां प्रिवियस क्वेश्चन असलो क्वेश्चन जो आहा तो पळय असलो क्वेश्चन केलें असले क्वेश्चन बी कोण जालो आता न्हू इंडेफिनेटेबल केलें जेन्ना पावर 4 आसता न्हू ओय अशें कितें येता स्टफ कॉस्ट टू द पावर 4 म्हणून डिवायड करतात. एक क्वेश्चन केल्लें सिमिलर आता तुझे बुक हांगा आसना गेलो तू थर्ड पेपर बुक मरे आं फोर्थ कसो वाटलो थर्ड सो कॉस्ट टू द पावर 4 म्हणून डिवाइड करता कित्याक एक्स्ट्रा साइन आनी कॉस येता न्हू ताका एडजस्ट करपाक. एक्चुअली वयर कितें आसपा जाय काय आसपा जायना वयर एक्चुअली वयर कितें आसपा जायना काय आसपा जायना. ओके सो एक्स्ट्रा कितें येता हांगा मेन कल्प्रेट कोण एक्स. ओके सो कल्प्रेटा कशें रिमूव करतले आमी कशें करूया रिमूव कशें बरयतलो पयलीं क्वेश्चन बरय. सो ऑन करो ऑन हां इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 घेतले एक्स साइन एक्स कॉस एक्स अपॉन साइन रेज टू द पावर 4x कॉस रेज टू द पावर 4x dx इक्वेशन 1. सो काय करतलो रिप्लेस x बाय पाय बाय 2 मायनस x. सो आय काय येतलो इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 x काय बरयतलो पाय बाय 2 मायनस x साइन पाय बाय 2 मायनस x कॉस पाय बाय 2 मायनस x अपॉन साइन पाय बाय 2 मायनस x द होल पावर 4 प्लस कॉस पाय बाय 2 मायनस x द होल पावर 4 dx. इतलं क्लियर हां सो काय येतलें हांगा i इज इक्वल टू घेतलो इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2. सो आतां घेतलें हांगा पाय बाय 2 मायनस x ब्रॅकेट साइन घेतलो कॉस कित्याक कॉम्प्लिमेंटरी आनी कॉस घेतलो साइन आनी अपॉन घेतलें सेम कॉस हांगा घेतलो घेतलो कॉस एक्स आनी हांगा घेतलो साइन एक्स डी एक्स. इतलं क्लियर आहा 4 इतलं क्लियर. सो आतां हांगा घेतलें इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 टू पाय बाय 2 हे दोन्ही टर्म हा पळय हे दोन्ही टर्म हेजे वांगडा मल्टिप्लाय कर आनी हेजे वांगडा मल्टिप्लाय कर. करा रे चल सो घेतल्या म्हाका पळयना काय ल दिसलें म्हाका हांगा घेतलो पाय बाय 2 घेतले कॉस एक्स साइन एक्स आनी घेतलो
मायनस घ्यायचं x cos x sin x होल अपॉन घेतलं sin x raised to the power 4 cos x raised to the power 4 dx or equation 2 ऍड केलं घेतलंय जादू आता जादू पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह कॅन्सिल सो ऍड इक्वेशन 1 and equation 2 so काय दिला 2y equals to integration from 0 to pi by 2 ओनली कोण उरलं सांग हे सगळे कॅन्सिल घातले हो पार्ट आणि हो पार्ट घेतलं कॅन्सिल उरलं कोण pi by 2 बाहेर बरो pi by 2 cos x sin x अपॉन किती आता sin raised to the power 4x plus cos raised to the power 4x dx आता करब डिवाइड न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बाय पावर हायेस्ट कितला पावर हांगा 4 हा कित्या 4 हांगा डिवाइड करता खबर हांगा सपोज पळय जाल्यार हो जातलो कळ्ळें तुमकां हे फॉर्म शिकला खबर आहा न्हू हांवें 1 अपॉन x टू द पावर 4 हे रे लास्ट फॉर्म लास्ट फॉर्माचो क्वेश्चन जातलो हो ना जाल्यार तेन्ना आमी कितें करतात कॉस स्क्वेअर वांगडा डिवाइड करतात 1 अपॉन कॉस स्क्वेअर सेक बरयतात आनी हो 10 आनी हे जातलो लास्ट फॉर्म ओके 1 आता डिवाइड न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बाय cos raised to the power 4x कित्याक cos raised to the power 4 वांगडा डिवाइड केले 2i is equal to pi by 2 integration from 0 to pi by 2 किती जातलो दोन कॉसाचे काम घेतले सांग पळय फर्स्ट काम घेतलं एक कॉस कॅन्सिल दुसरो कॉस जो तो सायना वांगडा मल्टिप्लाय जावन 10 जातलो डिवाइड जावन 10 येतलो आणि कॉस स्क्वेअर उरलो न्हू 1 अपॉन कॉस स्क्वेअर वयर गेल्यार सेक स्क्वेअर आणि अपॉन घेतले हांगा साइन अपॉन कॉस किती 10 raised to the power 4 x plus 1 x आता पळय सो 2i equals to घेतले pi by 2 integration from 0 to pi by 2 आता 10x sec square x upon एका कसो बरयतलो हां पळय म्हाका कितें जाय 10 raised to the power 4 नाका कितें जाय 10 square x the whole square plus 1 10 square x हांव टी पुट करतलो तेन्नाच हो येता अशें येवचें ना केन्ना अकॉर्डिंग टू चेन रूल 2 10 10 डेरिवेटिव्ह sec square x एकोन जालें हांव मागीर म्हणनाका की हांवें शिकयलें ना म्हण हांव सगळं शिकून दवरता कळ्ळें हांव आपली सगळें बेस्ट दिता सद्दां म्हागेलें काम आसता मैं अपने पे भी बेस्ट देता हूँ तुमको भी बेस्ट देता हूँ काय शिकयलें अशें काय सोडलें नाय म्हाका दिसलें ओके चॅप्टर जायना कंप्लीट करया म्हाका बी दिसता न्हू की ओके बेगीन सोंपया आनी कंप्लीट करया म्हाका कितें आहा तुमकां कितें कळटलें फर्स्ट इयर आहा तुमकां कितलें म्हण मॅथ्स कळटा तुमकां तुमी काय पता चलेगा क्या स्किप किया मैंने तुमकां काय कळचें ना स्किप केलं मग काय कळचें बी ना तुमकां ओके सो तुम्ही आपले काम करा शिकपाचें काम करा लास्टा मागीर इंटिग्रेशन परतल्यान तुका सगळें कलेक्ट करपाक जावचें ना कित्याक भरपूर जाता सपोज तुम्ही लास्टार तुका चित्त की आपूण फर्दर शिकतलो एग्जामी टायमार 4 दीस आसा आपूण इंटिग्रेशन कंप्लीट करतो 4 दीस केले इंटिग्रेशनाक वयतले सो होल्ड दवरा हां सो काय करतलो आतां कोणा टी पुट करतलो पुट 10 square x टी पुट करतलो पुट 10 square x equals to t आता दोन कॉलम याद दवरपाचे डेफिनेट शिकता आमी सो हांगा बरयतलो 10 square x equals to t हांगा कितें बरयतलो 10 square x equals to t कळ्ळें आता हांगा डेरिवेटिव्ह काड सो डेरिवेटिव्ह घेतले सांग 2 10x आणि 10 चो डेरिवेटिव्ह कितें आसता sec square x dx equals to dt बट हांगा कितें आहा वयर कितें आहा 10x sec square x dx so upon 2 आता क्या करप हांगा कितें लिमिट पुट करपा जाय when x equals to 0 10 is also 0 10 0 is what 0 so 10 square कितें आसतलो 0 so t घेता 0
मागीर when किती घेया when ओके when x is equal to pi by 2 when x equals to pi by 2 मग सांग 10 pi by 2 किती असता इन्फिनिटी स्क्वेअर किती इन्फिनिटी सो इन्फिनिटी स्क्वेअर घेतलो इन्फिनिटी सो 10 टी ची व्हॅल्यू घेतली हांगा इन्फिनिटी आता पुट कर इन्फिनिटी स्क्वेअर इन्फिनिटीच असता काय इन्फिनिटीत पहिला इन्फायनाइट असा आणि किती करतले हा सांग घेतलो 2i इज इक्वल टू घेतलो इंटिग्रेशन फ्रॉम 0 to 0 नो हय फ्रॉम 0 to इन्फिनिटी आता ओल्लो टर्म घेतलो हो घेतलो ह्याच्या जाग्यार काय बरयतलो ह्याच्या जाग्यार हा सो पाय बाय 2 बरोबर विसरलो ओके सो dt अपॉन 2 जातलो नो 10x x square x dx घेतले dt अपॉन 2 सो 2 बाहेर बरे सो पाय बाय 4 येतलो हांगा 4 जातलो आणि हांगा ओर घेतले ओन्ली dt असतले वर असतले ओन्ली dt आणि सकयल किती असतलो t स्क्वेअर प्लस 1 तुमका खबर आहे किती जातले t स्क्वेअर प्लस 1 म्हणल्यार किती 10 2i इक्वल्स टू घेतलो पाय बाय 4 आता मग सांग 10 क्या लागता अंके लागते सांग 10 इनवर्स t t अपॉन 1 म्हणल्यार t आणि लिमिट काय असतली फ्रॉम 0 टू इन्फिनिटी आता 2 सकयलवर सो i इज इक्वल टू घेतलो पाय बाय 8 अपर लिमिट किती आहे इन्फिनिटी 10 इनवर्स इन्फिनिटी पाय बाय 2 मायनस 10 इनवर्स 0 केन्ना येता व्हेन एंगल इज 0 सो आन्सर घेतलो पाय स्क्वेअर अपॉन 16 दिस इज द आन्सर करेक्ट आता हांवें चेक केलं ओके सगळे क्वेश्चन्स बरे आप हे 5 मार्क्साचे क्वेश्चन्स सगळे स्टँडर्ड क्वेश्चन्स 5 मार्क्साचे व्हॅल्यू दवरता